गोंया भितर काँग्रेस पार्टी आसा, MGP आसा, BJP आसा, आनी खंयची गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसा, आनी RGP आसा, आनी कितें आसा, ह्यो सगळ्यो पार्टी आसात. आनी आमकां हे मागीर पार्टीची लेबल लावन आमी त्या प्रमाणे त्या लोकांक वळखतात. इफ यू आस्क मी, ही सगळीं चिकाना. देर आर नो डिफरंट पॉलिटिकल पार्टीज. There is only one political party functioning in Goa, which is an underground party, and that is a party of land mafias. It's a land mafia party. जे आमकां प्रत्यक्ष विधानसभेक आमी इलेक्शना वेळार सांगतालो तेन्ना लोकांक खरें दिसनाशिल्लें. इलेक्शना नंतर जेन्ना विधानसभे भितर पावले तेन्ना पळयलें खंयचें तें आयिल्लें तें पळयलें 17-2 खंयचें आयिल्लें तें 17-2 आयलें. 17 पयलीं 16B आयलें. 16B हाडलें, विजय सरदेसायान हाडलें, बाबू कवळेकारान ताजेर हें केलें, मागीर मुखार हें केलें, कोर्टां भितर चॅलेंज जालें. कोर्टां भितर चॅलेंज जातकर तें स्क्रॅप केलें, 17-2 हाडलें. ताजे नंतर मागीर आतां तें. आनी हें सगळें करतना कोण करतात? विधानसभेंतले सगळे आमदार एकमतान ह्यो गजाली संमत करतात. लोकांक दाखोवपा खातीर कितें करतात की थोडीं जाणां आहा ते प्रोटेस्ट म्हणून सांगून वॉकआवट करतात. हांव वॉकआवट केल्ल्या भशेन करता रे, तूं पास केल्ल्या भशेन कर रे. आनी ह्यो सगळ्यो गजाली युनेनिमसली पास जातात. आनी तातूंतल्यान ही सगळी लँड माफिया पार्टी जी आसा ती लँड माफिया पार्टी सद्याक तांणी गोंय विकपाक काडिल्ली आसा. ही अशी तरेची परिस्थिती आमी हांगा पळयतात. दुसरे वटच्यातल्यान परिस्थिती आसा ती अशी आसा की काल पर्यंत हावजींग हो एक फिल्ड आशिल्लें आनी टुरिजम हें दुसरें फिल्ड आशिल्लें. आज ह्यो दोनूय गजाली एक करून मोठें कारस्थान चल्लां, षडयंत्र चल्लां, जें गोंयकारांच्या लक्षांत येना. आतां नवीन पळय ज्यो पळय आमी सगळी इन्फॉर्मेशन जी सगळी काडलां, तुवें जर्नलिस्ट म्हणून काडलां, आमी सगळ्यांनी काडलां, तातूंत भितर पळयली जायत जाल्यार ह्यो जमनी विकतात त्यो कित्या खातीर विकतात? हावजींग प्रोजेक्टा खातीर विकतात. टुरिजम प्रोजेक्टा खातीर विकनात. ओके, पूण कोणा खातीर आसतात? टुरिस्टां खातीर आसतात. कश्यो की तुवें हावजींग प्रोजेक्ट म्हणून तो घेवप आनी तो घालून तातूंतल्यान तुवें ती पळय फ्लॅट घेवप, बंगलो घेवप, खंयचें कितें घेवप. आनी त्यो ज्यो गजाली आसात त्यो तुगेल्यो डायरेक्ट ऑनलायन Airbnb आनी कितें जे आसात ताजेर सगळ्यांक सरपास करून, सगळे कायदे सरपास करून डॉमेस्टीक सगळे, डॉमेस्टीक गॅस, डॉमेस्टीक इलेक्ट्रिसिटी, डॉमेस्टीक वॉटर, ह्यो सगळ्यो डॉमेस्टीक, नो कमर्शियल टॅक्सीस, खंयच्याच तरेची कसलीच बंधनां ना. ही सगळीं बंधनां नासतना जे ट्युरिस्ट येतात त्या ट्युरिस्टांक ते काडून भाड्यान सवाय भितर दिवप. ओके, आनी ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना कोविडा नंतर उक्ताडार आयल्यो, त्यो उक्ताडार येतकर आतां तर टुरिजम मिनिस्ट्रीन हांगच्या नवीन हें केल्लें आसा की तांचें रजिस्ट्रेशन करप. म्हणजे कितें, फक्त थोडेशे पयशे पसून फक्त रजिस्ट्रेशन. आनी इट इज कॉल्ड होम स्टे, वीच इज नॉट अ होम स्टे. म्हणटे हांगच्या लोकांनी आपल्या घराच्या वयर वा सायडीक चलोवपाक जाय हांगा रावतल्यांनी. हे होम स्टे हांगा रावतलो चलयना. तो दिल्ली, बॉम्बे आनी खंय हांगा थंय झारखंडाक आनी खंय खंय रावता तो हांगा होम स्टे चलयता आनी तो थंय बसून त्या गोंयच्या जमनीचेर हांगा ह्यो सगळ्यो गजाली करून ताजेर पयशे करता. अशी तरेची परिस्थिती आसा. आनी गोंयकार जो होम स्टे करतालो तो फोंडां पडलो. गोंयकार जे हॉटेल चलयताले ते फोंडां पडले. गोंयकार जे रेस्टॉरंट चलयताले ते फोंडां पडले. गोंयकार जे भाजी बिजी आनी कितें सगळें कितें हें करताले ते फोंडां पडले. कारण हे सगळे म्हाल ट्युरिस्ट घेवन येता, त्या फ्लॅटां भितर वता, सगळे आपल्याले करता आनी तो वता आनी हांगच्या लोकांक बिजनस ना. सो आज टुरिजम आनी हावजींग हें दोनी एक जावन हें चलिल्लें आसा. आनी ही सगळी आख्खी विधानसभेंतली अंडरग्रावंड लँड माफिया पार्टी हें सगळें चलयता. हे जे भायल्यांतल्यान जमनी येवन हांगा सगळ्यो घेतात आनी हें करतात ते गोंया भितर राविल्ले मायग्रंट आयले आनी कितें कांय हरकत ना, ते गोंयांत सेटल जाले, तो गोंया भितर हें जाता. खुबशे अशे मायग्रंट बरे एज्युकेटेड आसात, तेयी बी आज गोंयांत सेटल जाल्ले, पूण ते गोंया रावपा खातीर आसात. ते गोंयकार म्हूण रावपा आयले. हे गोंयकार म्हूण रावपा खातीर आयले ना, हे फक्त गोंयचेर पयसो करून आपल्या राज्या भितर थंय जोडपा खातीर आयिल्ले आसात. आनी ज्यांचेर आमचें गोंय, जे येदो दोतोरान सांगलें की मायग्रेट जायत आसात तेन्ना कोण तरी तो जागो भरतलो, तो मायग्रंट वर्कर जो आसा त्या मायग्रंट वर्कराक रावपाक घर ना, ताका वीज सारकी ना, ताका उदक सारकी ना, ताका संडासाची वेवस्था ना, ताका कसलीच वेवस्था ना. आनी ह्यो सगळ्यो वेवस्था तांकां दिवपाक जाय जाल्यार कांय पॉलिटिकल पार्टी तयार जाल्ले आसात. ताका रेशन कार्ड मेळ्ळेंच कशें, ताका आधार कार्ड मेळ्ळेंच कशें, ताका वोटींग कार्ड मेळ्ळेंच कशें. म्हणजे तांणी हांगा रावप आनी तो इंडियन आनी ह्यो गजाली ताका दिवप ना. दोतोर तुमी सांगा म्हाका, बाय रायट दे शूड गेट दीस ऑर नॉट. ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां बेजीक फॅसिलिटीज तांकां हांगा मेळपाक जाय, त्यो आमी कसल्योच दिवपाक तयार ना. आनी वी आर हे सगळे भायले येवन भरल्या रे घाटी म्हणून तांकां हें करप, ज्यांचेर आमचें गोंय सगळें सद्या चल्लां. ओके, तांकां एसिमिलेट करून घेवपाचें आमी पळयनात. आनी मारतात मिठी कोणाक, ज्यांनी गोंय विकपाक काडलां तांकां वचून आमी मिठी मारतात.
अशे तरेच्यो सद्या ह्यो गजाली चल्ल्यात की आमी रॉंग जाग्याचेर भाईन म्हळें सूर्य पुर्वेक न्ही पश्चिमेक उदेता तसो जे आमकां गोंयकार जाय त्या गोंयकारांक आमी खोटावपाक लागल्यात हिणसावपाक लागल्यात आनी जे आमकां लोक हांगा नातात जे आमची सगळी जमनी व्हरतात तांकां आमी वचून वेंग मारपाक लागल्यात भाटकार आनी मुणकार आनी कूळ सगळे एकठांय जावन वेंग मारपाक लागल्यात अशी तरेची परिस्थिती जाल्ली आसा आनी हें सगळें करतना आमचे भितर वेवस्थीत फोडप चल्लां आनी तें फोडपा खातीर हेट पॉलिटिक्स वापरतात आनी ते हेट पॉलिटिक्स वा तांचे भितर झगडी लावप खंय तरी जाती वयल्यान धर्मा वयल्यान आनी कितें असले तरेचे आतां एसटी भितर दोन दोन गट करून तांचे भितरय झगडी लावन दवरल्यात कोणूच एकठांय जायनाकात तुमी उलट एकामेकांक हेट केल्ल्या भशेन सगळे पॉलिटिक्स सगळें स्प्रेड करात आनी तातूंतल्यान फोडा आनी झोडा आनी फक्त पयशे करात ही परिस्थिती जाल्ली आसा शेवटी हांव एकूच गजाल सांगता ती पळयात आनी ताजेर तुमी सांगलें म्हणून हांव हें करतां की हे 2024च्या पयरच्या इलेक्शनाची ऑफिशियल फिगर्स जी इलेक्शन कमिशनाची म्हजी न्ही एज ग्रुप वायज पळयात 2027 हें चित्र बदलपाचें आसा 18 to 24 years 10%. 25 to 34 years 22% voter हो so total 18 to 35 years voter is 32% वो 2022 भितर म्हणजे 2020 चो आसतलो तो 2021 चो आसतलो कित्याक ती फिगर्स मागीर हांगा डिक्लेअर जाता न्ही सगळी 35 to 44 years is 23% टोटल कितलो टोटल 18 to 44% is 55%. It was in 2022 already crossed अर्धाच्या चड वोटर जो यंग वोटर आसा तो आता 2027च्या इलेक्शनाक हो 18 to 35 जो आसा तोच 50%चेर पावपाची सगळी परिस्थिती आसा सो गोंयचो फुडार जो आसा तो आमच्या जाणट्यांचेर कोणाचेर न्हय आय एम ऑल्सो 65 बाय 75 ह्या सगळ्या ह्या वोटराचेर न्ही ह्या वोटराचेर जायना गोंयचो फुडार थारायतलो तो यंग वोटर थारायतलो तेन्ना त्या गजाली खातीर तरी हो यंग जो आसा जो स्टुडंट आसा जो बाकीचो यंग आसा तांणी सगळ्यांनी हे यंग वोटर जो आसा तो यंग वोटर तो आसा ताणें गोंयचें भवितव्य थारावचें पडटलें ताका थारावचें पडटलें ही गोंय जें आसा तें लँड माफियाच्या हातांत दिवपाचें आनी स्वताक सामाजीक कार्यकर्ते म्हणून सांगून तुमच्या क्लबांक तुमच्या खेळांक तुमच्या आनी कसल्या एक्टिविटीक हे पयशांची जी पळय खैरात तुमचेर करतात तातूंतल्यान तुमचो फुडार नश्ट करपी जे लोक आसात त्या लोकांक हे हांगा सगळं विकून दितले आमी तांकां निवडून दितले आनी तातूंतल्यान गोंय फोंडांक घालपी ह्या लँड माफियावाल्यांक दितले काय ना हें 2027 थारायतलें आनी ताजे खातीर 2026चो मुवमेंट जो आसा तो स्टुडंट आनी युथाकूच उबारचो पडटलो